काणी माटतिर्जिणी काणयेगार सिरिवंत प्रस्तुत करता रनिटा पायस. तो मनीस या मनजात त्या सवालाक जाप दिवंक ती सकली ना. तिच्या आजटेर उदेल्ले दोन दुखाथेबे मुखार जळचे चिमणेच्या मस्क उजवाडांत तिच्या कोमल आत्म्याचे नितळायेचे प्रतिरूप जावन मोतयांच्या जळकान उजळून सकल गळ्ळें. तरी त्या मनशां ते कसलेंच परिणाम जाले ना. ते रोद गुंतालें आपले सगतीन. ती सूत रेवडायताली. उदेवण्योच्या सुर्याच्या किरणांनी आतां उब सरोन आयिल्ली आनी भायल्या वातावरणांत वावरा खातीर आपआपल्या घरांतलो भायर पडिल्लो लोक सरारा मेटां काडटालो. तशेंच तिचो पती. तितल्यार तिचें भुरगें रडोंक लागलें दुदा खातीर. पूण दूद तिची कूड भागोन आयिल्ले बरी तेंय मायाक जाल्लें. सकाळींची उरली इल्ली फुटी कापी आपल्या बाळाक बरयली तिणें. बाळशाच्या निस्तेज दोळ्यांचो आश्ट्यो उक्त्यो आसून त्राण नासतना सवकास धांपल्यो आनी तेंच पाड जावन आयिल्ल्या भलायकेची पिडेस्त न्हीद पडली ताका. तिच्या पोटाकी तिस्स एक फूट कापी मात्र पडली. ती भायर आयली. सोंप्यार अर्दे माती केले सरयेर उमकळोन आसचें कापड भितर व्हरून तिणें वस्त्र बदलिलें. आदल्या दिसा मोद्यान रात पर्यंत जेमत्या दोळ्यांनी दामून दवरिल्ले न्हिदेंत रेवडायिल्ले 13 लटी सूत घेवन ती भायर सरली. दार आड काडून मार्गार पांय दवरलो. 13 लट्टी. म्हाग्गा घरान तिका ₹1.30 दिले. त्रप्तेसो बारीक हांसो उदेलो तिच्या वंटार. दुसऱ्या दिसाक सूत घेवन थंयची ती भायर सरली. इल्ले मुखार आसच्या जिन्साच्या अंगडीक रिगोन अर्दो किलो तांदूळ, इल्ली मीठ मिरसांग आनी कितें भोव गरजेचें तिणें घेतलें. ₹1.30 तिणें दिले. आनीकी ₹30 जायचे. त्या शिवाय पयलेंचो ₹1 अशें जुमला ₹2.60. अंगडीकार सांगूनच गेलो. बाकीचे फाल्यां दितां तकसल्ल्या ताळ्यान ती म्हणाली. तें जायना. फाल्यांच दितां. तें जायना म्हळें न्हय. अंगडीकार तापोन्न उलयलो. आदल्या फावटी बाकी करून गेल्ली आज आयली. हांव बरी नातली. तूं बरी आसायके दाळा. ₹1 आदलो काडटा उरिल्ले 30 पैशांची मिरसांग व्हर. ते 30 पाटीन दी. तिच्या आजटेर दुकां उदेली. धर व्हर. अंगडीकारान 10 पैशांची 3 पावल्यो तिच्या हातान घाल्यो. मारोग उतरोवन विरोध कुशीक गेली ती. ते आसच्या हॉटेलांत त्या पयशांचे गोळी बजेकान गेले तिणें आनी घरच्या वाटेक लागली. घराक लागीं पावतना बाळशेची बोब आयकतली. उण्या भाड्याच्या तिच्या फुटकर बिडारांत लांब जिवाची ती इल्ली बागुरूंच भितर सरली. ताळो सुकोन बाळशाचें रडणें आतां किडींच्या खिम बराबरी कर्कश जाल्लें. तिणें ताका आवकल्लें. बाळशाक आज इल्लो नीस बरयतली म्हणून तिणें चिंतिल्लें. पूण अंगडीकारान पयल्याचें रीण वजा करून तिका पाटी धाडलें. तिचें काळीज क्षणान धारून जालें. भुरग्याचो मोग तांतलो घडयेन लिपलो. भुरग्याक तिणें पाटी धरणीर उडयलें. ताच्या रडण्याचो आवाज घर भरून भायल्या आसपासांत बसलो. पालवांत तोंड पुसून ती बसली. तें रोद घुंवोंक लागलें आनी सूत एक सारकें रेवडोंक लागलें. 12 वरांचो नाद आयकल्लो बावट्या गुड्यांतावन. भुरग्यांचें रडणें आतां रावल्लें. तांकां न्हीद पडली.
तिणे पोटली उक्ती केली. तांतू आसले भाजे तोंडांत घालन एक गोबळो उदक पियेली ती. ही नीरस आनी अर्द्या पोटाची जिणी सदांची. काजारी बांदांत आवयचो मोग सांडून येताना एकलो दयान आतलो मनीस तिचो पती जाल्लो. सकाळीं तो वेतालो, सांजेर पाटी येतालो, सबार पावटी बेबदो जावन. थंय धरणेर पडिल्ल्या भुरग्यांक पळयलें तिणें. दिमकुरे पांय आनी तांची तकली थंय थंय सिमेंट वचून शेण काडिल्ल्या धरणेर विशेव घेताली. चवथें तें आदली मरण पावल्ली. फावो तें आनी पुरतें खाण मेळनातल्या आवयचें दूद प्रसूत जाल्यार थोड्याच दिसांनी सुकतालें. पतीची कुमक, ताची कुमक, घरांतली विराय मात्र. पतिणेन उलयल्यार, तिणें कसलींय विचारल्यार तिका मार. देखून ती मौन रावतली आनी तांकांय मौन रावंक पडटलें. रात पाशार जाताली, दीस उदेतालो, तवटोन चलतलो आनी ती पोटा खातीर सूट त्रवडायतली. आनी हें 5 वर्सां जावन. भुरगें रडोंक लागलें. भायर तिडलें. सांज जावन येतली. उठून इल्ली कापी केली. शेजारच्या घरा वचून इल्लें दूद हाडलें. कापी पियेतस भुरगें इल्लें चुरूक जालें. मंद हांसो ताच्या गुली जाल्ल्या मुखामळार उदेल्यो. आवयन एक उमो दामलो त्या रक्ताची साय नतल्या हळदुव्या पोल्यार. इल्लें खेळ्ळी ती ताच्या लागीं. तोस्सो तिचो संतोष, तेंच तिचें मनोरंजन. सिनेमा, नाटक, क्लब, भोंवडी, ट्रिप्पां आनी नास. काळोख पडोवन आयिल्लो. जाळारीचे रुई रुई आवाज आयकतालो आनी तांच्यो सुवयो तोपूंक लागल्यो. बाळशें परतून रडलें. चिमणी जळयली तिणें. कुडांत मस्क उजवाड फांकलो. पोट बोब मारतलें. पूण कसलें रांदचें? फाल्यां खंडीत तांदूळ हाडी जाय. पयलेंचें रीण येदोळूस फारीक केलां. आज राती उपाशी न्हिदचें. ताका? तो जेविना. रातीं ताका जेवण नाका. सकाळीं तो हॉटेलांत कापी पियेता, दनपरां हॉटेलांत जेवता, सांजेर सोरो पियेता. बाळशाक थांबोवन न्हिदयलें तिणें. उपरांत दुसऱ्या दिसा सोबोर वसो जावन तें रोद परत्यान विशेव नासतना घुंवंक लागलें. सुमार 11 जाताना तो आयलो. एक पावटी लकलो आनी भितर सरलो. परत्यान भायर वचून वाणो सोंप्यार सोडून भितर रिगलो. भुरगें खंय आसा? न्हिदलां. हांगा हाड. न्हिदलां म्हणून परत्यान सांगून उक्तें केलें तिचें तोंड आदल्या माराच्या आकूड अनुभवान अर्दें उक्तें सुरलें. ती सवकास उठून भुरग्याक हाड नायली आनी ताच्या हातांत ताका दिलें. ती लागींच बसली. एक पावटी ताणें भुरग्याक सकयल घाल्लो उडास येवन. जय बाळा जय. दरग ताळ्यान गाना गावन भुरग्याक धलयलें ताणें. भुरग्याक पुनान बरी न्हीद आयिल्ली. तिणें ताका पळयलें. ताचे दोळे तांबडे दिसले तिका. सांगातास भरोन निलेवची कठिणाय. एका दिसाचे मोग सयत ताचे तावन तिका मेळोंक नातलो. भुरग्याक काण घे. ताणें तें पुर्तें म्हणचे आदींच तिणें हात विस्तारन बेगीनच भुरग्याक हातागत केलें आनी वसोंक उठली. राव गो. ताणें तिचे बावळे दामले. ती थंयच बसली. हांव आज सोरो पियेलां. ती ओगे रावली. हांव आज सोरो पियेलां. तुजो कांय शर्माव आसा गी? तिच्या आस्तेर उदेल्ले 2 दुकां तेंबे मुखार जळचे चिमणेच्या उजवाडाक
मोतयांच्या जळकानं सकल गळले. तिच्या कोमल आत्म्याचे नितळायचे प्रतिरूप जावन. तरी शर्मा मासागी ताचे देंकणे ऐकलो ना. चल. ती गेली. भुरग्याक न्हिदायलें. उमाळून येवचें दूख दामून धरून आपल्या वोंटार जीब घाळयली तिणें. इल्ल्या वेळान तो आड पडतस तिणें चिमणी पालवयली. काळोख भरलो. पुरासण जाल्ली तरी तिका न्हीद पडली ना. तिचे मोतींत आपलो फुडार कसलो म्हणलें सवाल उदेलें वय. तिची मुखली जिणी येदोळ पशार जाल्ले बरी न्ही जाल्यार आनी कसली. कांय बदलावण आसची ना. निराशेचे तडीर आसल्या तिच्या मोतीची निर्धारी जवाब. आपलो संगातीपण वाडोवचो संदर्भ तिका मेळटलें. तिचो देवा मुखार हिमा बरी धोवें करचे कश्ट मात्र सरताले. चिलीपिली सुकण्यांचो आवाज. तिका लांब न्हीद पडली जायजे. दोळे घसटून उसरी उठली ती. हॉटेलाचो उडास आयिल्लो. तिचो पती येदोळ सुमायेक जालो. तिणें तोंड धुलें, उजो पेटयलो, कापी केली. आज तुमचे पयशे खंडीत दितां. सुताचे मेळटात. अर्दे कुडतें दूद चड जाय. दुदाक गेल्ले कडेन परातलें तिणें. आजच दिजे. खंडीत दितां. संतोशान ती फाटीं येयली. भुरगें उठलें. जीव कळा दीस वेतां वेतां उणी जावन येवचें ताचें निस्तेज तोंड पळयतना तिका सरल्या भुरग्यांचो उडास येतालो. काळजाक सुरी रोंबल्या परी बोगणां उदेलीं. धाकट्या सरशी गेल्यार 500 रुपये पुणी जायजे. पती लागीं विचारल्यार तिका मेळचे सोवे आनी शिराप मात्र. भांगार आशिल्लें इल्लें सोरोपी येल्ल्या खातीर तवळ तवळ धरल्लें ताका सोडून हाडूंक आडवार आसलें. तो मनीस या मनजात. त्या सवालाक जवाब दिवंक ती सकली ना. भुरग्याक तिणें कापी दिली. रोद गुंडायलें. उरलें इल्लें सूत रेवडावन बाळशाक न्हिदावंक ती सरली. तें रोद गुंतालें देखून ताचे दीस गवताले. तो मात्र सुशेगाद आसतालो. असले मनीसय आसात गी. विचारलें तिणें तिकास. खंडीत तिचो पतीच ताचो मदलो एकलो. त्योय आसात. दरबस्त आसात. देवच तांकां राखून दी. सुस्कारली ती. दीस धांवताले आपल्याच नियमान. एका आयतारा इल्लें हिंव खावन तिका ताप आयलो. आस्पत्रेक वचून तिणें इल्लें मिक्सचर हाडलें. ताप रावलो. पूण खुंकली सुरू जाली. पोटान दूख उदेली. धर्माची इंजेक्शनां मेळटालीं तरी दूख सोडूनच गेली. पती लागीं सांगलें तिणें. तुका केदाळें संकट सुकलें ना. तूं मरनाय कित्या? मरनाय कित्या? वय तेंच बरें. तेंच सूख. पूण बाळशें ताच्या खातीर हांवें वाचें. तें जीव आसता पर्यंत पुणी हांवें ताचो प्राण सांबाळिजे. तरी तें मिक्सचर तिका वोंक घातले शिवाय कसलें सवकासदायक दिनातलें. आतां रोद घुंवोन घुंवोन घुंवतालें आनी तें गुणावचे हात घडये घडये सकल पडटाले. पयशे उणें मेळटाले जाल्यान फुटी कापी मात्र तिका पिवंक मेळटाली आनी दनपार येताना सगळे दिसाचें तें एक पेजे जेवण तिच्या पोटान सेरवतालें. तातूंत पेज उणी, मीस चड. सांजेर परत्यान फुटी कापी. काळोख पडून जळारींचो तो सदांचो आवाज आयकतना चिमणी हालयली तिणें. तेली मुग्दोन आयिल्लें. शेजारा कोणाचो गी जल्मा दिवस. नास पोदा आनी कितें गम्मत मजा. तो आनीकी येवंक नातलो. ती ताका राखताली. पूण सोंसणिकायेची गड मिरवाल्ली. कश्टाचो हात वयर जाल्लो. तरी
देवाचे काकूट त्या मस्क उजवडान जगल्या बँक जळकल्ले बरी दिसलें तिका. तितल्यार काळीज भेदून मुखार सरचें बाळशाचें रडणें. 3-4 दीस जावन कठीण अस्वस्थ जावन आसल्या भुरग्याक तिणें उखल्लें. कितें जालें बाळा म्हज्या? गदगदीत ताळ्यान विचारलें तिणें. भुरग्याचे दोळे एक फावटी उक्ते जावन धांपले. बाळा, बाळा, म्हज्या राया. ताका हरत्याक दामून धरून ती रडली. जेजू, म्हजी बिरमत पाव. उपरांत मौन. तो रिकताना कुडांत पसरून आसच्या अर्ध्या अंधकारांत पिंजकर कापटार आसची ती दिसनातल्या री. तें रोद गुंचें ताका दिसतालें. आज तें रावुल्लें. दोळे घांसटिले ताणें. वाणोनीक लावन तो एका कदंबान भितर सरलो. ताची पतीण आड न्हिदिल्ली. तो लागीं गेलो. बागवालो. काळीज ताचें धडधडलें. चिमणी लागीं ओडून तिचे मुखामोळ ताणें दोनी हातांनी फुलापोरच्या जिन्सार ल्हव उजवाडाक लागीं केलें. तितल्या माईपासान आनी नाजूकायेन ताणें तिका येद्दोळ आपणूक घातलें. ताची दिश्ट तिच्या मुखामोळाचेर सरली. आज तो सोरोप येवंक नातलो. ताची मोत नितळ आसली. तिचे दोळे फोंडांत देंवन भोंवतणी काळबाण पडली. पोले पडोवन ताचे वयली कुशीची हाडां पर्वता भाशेन वयर पडलीं. केस सुकोवन जाणटां जाल्ले. हे स्थितींत इतलो तीम ती वांसून उरिल्लें व्हड म्हणून दिसलें ताका. त्या निर्जीव मुखामोळाचो कित्यागी ताणें एक उमो घेतलो आनी तिचें नांव पयले फावटी मोगान आपयतना ताचो ताळो भरोन आयलो. आनी बाळशें तिची तकली सकयल दवरून ताणें चिमणी लागीं व्हेली आनी आपलो आनी एक हात ते ल्हान कुडीर सरयलो. थंड आयस आपुडलेलें बरी जालें ताका. जीव काळा उडोवन गेल्लो रंग. सगळी कूड धवी धवी. व्हड तोंद्या सारकें पोट. गूड बांदिल्लें हळदें. उदाक आयिल्ले हात, पांय आनी पोले. बाळा. तितल्यार ताचो ताळो बंद पडलो. कांपच्या पांयांचेर तो उबो रावलो. एक काणी ताच्या दोळ्या मुखार पाशार जाली. एके स्त्रियेची हृदयंगम करून रसाभरीत काणी. मरण पर्यंत मारतीर जिणेची दुखाभरीत कथा. त्या दीस तो एका नाटकाक गेल्लो. काजार जाल्ल्या उपरांत पयले फावटी. थंय एक बिरमतीची कथा पळोवन तो मोवाळिल्लो. ती कथा आपलेच स्त्रियेची म्हणून ताका कळोवंक वेळ गेलो ना. तिचे लागीं मोगान एक उतर उलोवंक नाटक मुग्धतस ताणें सारा रामेटां काडिल्लीं. आपल्या सांबाळ्याचे पयशे ज्यो घासण्यान सांबाळून सोरोपियांची वत्तायाची ओडणी दामून धरून धांवान धांवी तो आयिल्लो. पूण ताणें बोल्सांत हात घालो. तिका वखदाक दिवंक म्हणून चिंतून ताणें हाडिल्लो तो नोट थंयच विशेव घेताले. तितल्यार ताच्या दोळ्यांनी दुकां भरोवन 7-8 चिमणो पेटयल्ले बरी ताका दिसलें. ती सकयल गळतस धरणीर एक काळेंस आनी ताचे बगलेक एक धोवें रूप सासनोचो विशय घेवचें ताका दिसलें. ताची पतीण आनी ताचें भुरगें. तो येताना घुंवोन आसचें तें रोद रावुल्लें. ताका विरार करचें बाळशाचें तें रडणें बंद पडलें. हातांनी आपलें मुस्कर धांपून व्हडल्यान रडलो तो. हांव धारून जाल्लो. म्हज्या काळजांत सैतानी कठोराय राज करताली.
कुडक्या उतरांनी विलाप केलो ताणें. आनी थवळ तेल मुग्दोन आयिल्ली चिमणी एकच पावटी विशेष प्रकाश दिवन पालवाली. अंधकार पसारलो. पूण ताच्या बरी आशिल्ल्या इतर सपार घरांनी ती आनीकी पेटताली आनी तांतू मारतेर जिणे जियोच्यो स्त्रियो बेबद्यो जावन येवच्या आपापल्या पतींक राखून रावली. समाप्त.